नमस्कार, हांव नंदिनी प्रेमानंद बोरकर। स्वताचे बरे छायाचित्र म्हणजे स्टील कशे घेवपाचे हे पळोवया। खंयचेय दिसा तुमकां अशें दिसत की अरे आज तर हांवें केस धुल्यात, आज म्हजो चेहरो तोंड बरें दिसता, कितें करपाचें? सादारण तुमचे बरे तुमी कितें कपडे घाल्ले आसतले, फाटल्यान बॅकग्रावंड मातसो सारको आसत, उजेड म्हळ्यार उजवाड सारको आसत तेन्ना मोबायल घेयात, फ्रंट कॅमेरा ऑन करा, स्वता कडेन उलोवपाक सुरवात करा। तुमचो आवाज येता काय येना तें तर आमकां गरज ना ताची, कारण आमी कितें करपाचें आसा, व्हिडिओ थारावन मागीर स्टील घेवचे आसात। तर मागीर तुमी केंसा वयल्यान हात फिरयात, तुमी हांसात, तुमी तकली उजव्यान दाव्यान करात आनी जशें तुमी कोणा कडेन अरे अशें हां अशें अशे पद्दतीन न्ही तुमी मनात म्हणत उलयत वचात। व्हिडिओ सोंपतकच थारायात आनी वेगवेगळे ठिकाणार वचून स्टील घेया। पळय काय बरें स्टील येतलें। तर हो व्हिडिओ हांवें तुमचे खातीर केल्लो, करात आनी सांगात कशें आसता तें। धन्यवाद, नंदिनी बोरकर कडल्यान।